Mabansanya Turam Jasanata Yapavisakam Kante Kalasakalasai Kakami Aradan Kata Tujiyami Sadigata Pavlak Maima Kakapo Idya Tuam Sodev Tuam Sarasnade Tuam Sasubandade Satyatma Tuyasum Saratyam Am Chavade Tuchiyadoi Am Sotve Mokhinoi Anyam Tha Devashi Kari Gurgi Thaun Tuyam Tha Gurgi Thanai Mabalasanya Hautum Yasanaka Siddhamka Asura Tisani Luthra Asari Dasana Asi Amka Tunsai Amka Amja Gurmani Tunsai Amka Amja Sesa Tunsai Semua Samsarati Tujuh Nami Desi Guru Sekarang Mabalasanya Potolognya Tujuh Sanatan Kesuku Tujuh Angka Orang Kita Kira Bila Dari Yesus Tuhan semua kita kiri, tukar merah kita. Sedang sini sesuatu Tuhan semua berkait. Jadi Tuhan semua kita ter kami asal serati bilkul asal. Pemikiran serta nanti, unia cerupakan pada siapa jadi Yesus. Tukar merah kita. Tinggal setelah pada diri itu sampai atau Yesus dia yang berfaham semua sekali dia nomor lain ya semua sekali dia rasa sangat lain rasa mohon rasa ini rasa bosan rasa ti sama dengan rasa orang itu Yesus kami saya rasa dia sangat sama sama hanya seperti sama tukar kami ada di dalam sehingga dapat lagi kami juga ada di dalam bahwa yang kau kenai Tuhan cekutnya serasa berdasarnya, tu kami ada di Wisunya. Menjadi ini kami punya lagi ukar pada ukar, tesa pada tesa, kami tujuh ukar tu lagi. Juga ada di apa di sana. Jadi sama Asih, थोड़ा देर juga ada, tu ingin dapat apa nak diri, tu suami itu kagum tahu, mabalasnya, tu jahat pada diri, tu jahat pada diri, tu jahat sangat pada diri, kami juga akan diri. Tolong kami semua di dalam kami dia. Kami semua di Pemisahan yang berada pada Yesus maka boleh maka
Gesù ka devita Gesù ka santa on tu ja sagara tiana ka do trong chào mô nan thọ phát được thọ sinh nhà cả in tất cả điều trong chỉ giáo Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. Pavitra sacramentale hajar asana tuyam so mokindana tere. Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. Pavitra sacramentale hajar asana tuyam ka sangat nindyaga tere. Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. Manusia baca beki serta tauna air lega tere. Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. Dev single lipon munsha single beki lega tere. Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. Muria maestra put sauna bette mate garwacha godate zanma lega tere. Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. This photograph Sundaraji Kankar Gaurasa Mahantu Shikin Nagatere. Erga hoglaptuka sumya Jesu. Lampana Tham Awe Babaike Gaurav Mani Madhyuk Amka Shikin Nagatere. Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. 30 वर्षाची गुपीची निचीर्ण बापाच्या विसवाके तयार करण्याखातीर Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. आख्या सदका देवाची शणी जावन जबाबदार नवीन पुलिस्तान घेतलेल्या गडिता खातीर Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. होमोचो ओगाचो भूत ताका तुमी ऐका म्हणून बापाने भुताची वळख दिल्या खातीर Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. पवित्र आत्मा पावल्याच्या रूपाने देवान जेजूक अभिषेक केल्या खातीर Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. पातकी जिने पाठ करा आणि बरे देवा सुखना पिता देवाचे राज लागी पावला आपल्या संदेश खातीर Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. प्राचित मागणे आणि उपासनाने फाटे 40 आणि राते बापाच्या मिसवाके केल्या तयारीपासून Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. बाळाच्या धर्मदाते तुझ्या मिसवाके सर्व वर्णी जाऊन विचून काढल्या खातीर Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. पेद्रोच्या ससमाईके तापाच्या पिढेने गुण केल्या पत्र तसंच Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. तुवे शिकणारे तुझ्या निधडून जाता म्हणल्या पडतराचे गुण केल्या बसत Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. पुता तुझी पाता बसली म्हणल्या उतरानी आणि कराने संपूर्ण बोले केल्या बसत Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. ये तुझ्या पाठ्याने म्हणल्या उतराने फाळो देऊन माते सगळ्यात दिल्या खातीर Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. तुझो हात लांब सोड म्हणून आकुडल्या हाताच्या की त्याची पिडा गुण केल्या खातीर Erga ani hoglaptuka sumya Jesu. देवाची खुशी करता तो म्हजो भाव बहीण आवय म्हणल्या
म्हणली शिकवण दिल्ल्या खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू मेस्त्री आमी बुडता कठीण वारे वादळ थंडगर शिसाची आपायान राखिल्ल्या खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू फकत तेजे आंगोस्तर आपणे जाल्यार हांव बरो जातले म्हणल्यार रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक गुण केल्ल्या खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू तूं कांय भियेनाका तुवें सत्तोंतल्यान मात्र सै म्हणल्यार उतरांनी जाय राखे देव दिल्ल्या खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू या लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता देखून 4000 लोकांची भूक तुवें थांबयल्या खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू कांतपणाचो शिगर देव आमकां वखद म्हूण आमकां शिकयल्या खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या कुडीचे विश्वे पक्कागे सांपडनाशे तुका आराधन करून ते उपेग करून आमकां शिकयल्या खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूळ कर हे मागणें म्हणल्यार कुड्या बाबतींत मागे दीस दिल्ल्या खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू देवाचो आनी पेड्याचो मोग देवाच्या राजाची बुन्याद जावन आसा म्हूण आमकां दिल्ल्या शिकवणे खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमचे सगळेके सोडले पासत तुवें सुसल्या कश्टां मरना खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू तुज्या जिवानपणाच्या मिस्त्रा खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू तुवें स्थापन केल्ल्या पवित्र सभे खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू तुवें आमकां दिल्ल्या सॅक्रामेंटा खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू तुवें आमकां केल्ल्या बरेपणा खातीर अर्गा आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू जेजू आमकां जायतें बरेपण केलां वैयक्तीक जावं आमकां आनी एकल्या तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक आमच्या वाड्याक आमच्या शेजाऱ्याक आमच्या फिरगेज कुटुंबाक केल्ल्या बरेपणाक तेज्या नर्दा दिव्या आनी आमच्या मना भितर सुन्यान आमकां केल्लें बरेपण आमी आतां उडास हाडया आज तुझे मुखार हजर जावन तुका दिवचे मागे ते म्हाका फावो केलो न्ही म्हणजे असल्या बरेपणा खातीर म्हाका तुज्या अबरमीचे मोगा खातीर हांव तुका आर्गां दिता जर तर तुवें म्हजो मोग करिनासलें जाल्यार निजाम आर्गां दिवचो अवकाश म्हाका मेळटलो आसलो जेजू तुवें म्हजो मोग केल्ल्या खातीर हांव तुका आर्गां दिता आनी म्हजी जिणीच एक अर्गां दिवचें बलिदान करून हांव खुशी करता आमेन आता आमी देवाचे उतर चिंतून आयकुया सामार्थाच्या वानेरांतले देवाचे उतर आमी आतां आयकता सांज जावन दीस बुडटसे
समेस्त पिडेस्तांचे आणि देव सारे लागल्यांचे लोकांनी जेजू सशील हाडले सगळे शहराचे त्या घराच्या दारवटे लागीं जमा जाल्ले थरावळ पिढीनी कष्ट तऱ्यांगे जेजून गुण केले सभा देवचार धांवडायले पूण तो कोण म्हणजे देवचार जाण आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना देवाचे उतार घे वाकडी तुका क्रिस्ता क्रिस्त देव देवाच्या भावना आणि बहिणीनो आम्ही या दिसांनी आमच्या दिसपट्ट्या पत्रांनी वाचता सगळ्या संवसाराची खबर आणि या खबरेचे सारांश जावन आसा कोविड मारेगार पिढी विशांती कशें सगळो संवसाराक विस्तारून येता हाचे बरे फाटे मनीस पिडेस जातात आणि थोडे मरण पावतात हे घडीचे एका वाड्याचे न्ही एका राष्ट्राचे न्ही बगार हे सगळ्या संवसाराचे जावन आसा भविष्य मनशाकुळाच्या चरित्रेन ते असले घडीचे पयले जावं पुरो ही पिढा आरंभ आसतना आमी हिंदून आशिल्ले आमी एका राष्ट्रांत आरंभ जाला आमकां आमच्या गांवाक ही पिढा बिलकुल येवची ना म्हणून जाल्यार आज आमी पळयता आमच्या घरा भितर सल्ल्या आणि ह्या पिढेमध्ये फाट भियाचे वातावरण आमच्या घरांत भितर सरला आमच्या मतीन भितर सरला एकामेका उलोवप आमच्या बोवारी घरा बोवारी जावं दी शेजारा जावं दी मार्केटेक जावं दी या खंय जाग्यार वचूंक आमकां एका रितीचें भें कित्याक ही पिढा कशी एका मनशाक आनी एका मनशाक ती बदलता ते आमच्या दोळ्यांक दिसना कोण पिडेस म्हणून आमकां कळीत ना अशें सगळ्या मनशाकुळाक एका रितीचें भें हे पिढा हाडनायता असल्या ह्या वातावरणांत आमी जियेत आसतना देवाचे उतर पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता जेजू आमच्या लागीं जेजू आमकां कसलो संदेश दिता जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ताणें ती पिढा ताचेर ताणें स्विकार केली आनी आमच्या पिढे खातीर कुडीच्या नेत्याच्या पिढे खातीर ताणें ताचो जीव समर्पण दिलो आनी आमकां समेस्तां सोडून आनी सस्तेचें जिवीत ताणें आमकां फावो केलें जेजू ह्या संवसारांत आसता आसतना पिडेस्ता ताका एक विशेष आकर्षण एक विशेष मोग ताका आशिल्लो ताचे जिणेंत पयलें आनी प्रथम
पिडेस्तांक कष्ट केल्यांक ह्या समाजीक साणून गेल्ल्यांक ताणें दिल्लें आनी पिडेस्त कश्टांचे समाजीकांक पयस दवर सकयल जगाची भुरगीं जावन आसात म्हणून ताणें आमकां शिकयलें जावन आसा. जेजूच्या तेंपार थोडे रितीची पिडेस्त मनशांक समाजीकांक पयस दवरल्यार नकल्या कोडाची पिडा जेजू तांकां लागीं हाडटा. जेजू तांचो मोग करता, जेजू तांकां भरोसो दिता, जेजू तांकां धैर्य दिता, जेजू तांकां बेस्तायना. आनी अशें जेजू पिडेस्तांक लागीं तो हाडटा. कसलेंच भियाचें वातावरण आनी वतीन हाडून घालिना. देव तुजो मोग करता म्हणलो संदेश तांकां दिता. तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात, देवाच्या सारक्याचे स्वरुपाची जावन आसात आनी अशें तांकां धैर्य बुजोवन दिता आनी ताची पिडा दूर करता. भावांनो आनी भयणींनो, तो सुखद जिवन जेजू आमच्या सगळ्यांक आसा. संवसाराच्या ह्या पिडा म्हणल्या ह्या वातावरणांत तो आमकां धैर्य दिता, तो आमकां बुजोवन दिता, तो आमकां सांगात दिता आनी तो आमकां बरें करता. तर मोगाची भावांनी भयणींनो, हेजे वाद्यां आमी आयकताले. जेजूच्या अभिषेकाच्या सुरवेर पेद्रूच्या सासू मांयक उशानांतल्या वेळार ती तापा आसळात तिच्या घरांत गेलो, तिका बरें केलें आनी खबर सगळ्यांक विस्तारली. आनी पेद्रूच्या घरा संजेर लोकांनी पिडेस्तांक जेजूसाचेर हाडलें, सगळ्यांक ताणें बरें केलें. जेजू आयिल्लो आमकां बरें करूंक, जेजू आयिल्लो आमकां मोग दिवंक, जेजू आयिल्लो आमकां धैर्य दिवंक, जेजू आयिल्लो आमकां सगळ्यांक बुजवण आनी धैर्य दिवंक. त्या देखून सगळो संवसार ह्या पिडेच्या वातावरण आसल्यार जेजू आमकां धैर्य दिता, जेजू आमकां बुजवण दिता, जेजू आमकां सांगात दिता, हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणून. त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणींनो, जेजून म्हणलें जावन उतरां जावन आसात सामाथिवाच्या मांद्यालांत अध्याय 25-30 आनी हांव पिडेसांव आशिल्लो, तुमी म्हजी भेट दिली. आनी ह्या संदिग्ध परिस्थितींत आमी कितें करूंक जाय? आमच्या पिडेस भाव भयणी आसून मागोवंक जाय. आमच्या पिडेस भाव भयणीक आमी आदार दिवंक जाय. तसल्या कुटुंबांक आमी आदार दिवंक जाय. आनी अशें ह्या पिडे विरोध झुजतेल्या हर एकल्या खातीर आमी मागोवंक जाय, आमचो सहकार दिवंक जाय. सरकारान दिल्ले नियम आमी पाळूंक जाय. आमी अशें केल्ल्या बरें फाट खंडीत जावन ह्या पिडे विरोध आमी झुजतले आहोत. आनी मार्गदर्शन दिल्लें कोणें? ही जाणवाय दिल्ली कोणें? आमच्या सुणे जेजू क्रिस्तान. त्या देखून सरकारान दिल्ली नियमां जावन दी, ह्या पवित्र सभेन दिल्लें मार्गदर्शन जावन दी, ह्या पिडेचे जैत करूंक आनी पिडा ही चड मापान जालें ती सगळ्या संवसारा विस्तार अशें रावूंक दिल्ली मार्गदर्शन पाळूंक जाय. ती आमी सोडून सोडची न्ही, चिल्लर म्हणून त्या विशयान चिंतचें न्ही. तर मोगाच्या भावांनी भयणींनो, आज आमी सुमयाक आमी मान करता आसतना, सुमयाक आमी आराधना करता आसतना सुमी आमकां धैर्य दिता, सुमी आमकां बुजोवन दिता, सुमी आमकां म्हणटा तुमकां दिल्ली नियमां, सरकारान जावं पवित्र सभेन दिल्ली नियमां तुमी पाळूंक जाय. आनी अशें तुमी हर एकल्यान सॅक्रिफायस करूंक जाय, त्याग करूंक जाय. तुमच्या भलायके पासून आनी तुमच्या शेजाऱ्याच्या भलायके पासून तुमी त्याग करूंक जाय. तुमी अजापान राखून रावचें न्ही. असलो त्याग हर एकल्यान केल्ले बरे फाट खंडीत जावल्या पिडेचेर तुमी जैत जोडटल्यात, ही पिडा ह्या संवसारान हांव पयस वचतली. तर मगाची भावांनी बेगीन त्याग करया,
सॅक्रिफायस करया नियमां पाळया आनी अशें आनी हीच जावं पावतली आमी घरचे ह्या कन्यामरी फाटी जावं पावतली नाल्ला न जावपाक ह्या पिडेचेर जैतून रावतली तर ही कृपा हें बरें म्हणून जेजू आमकां समेस्ता सगळ्या संवसारा लोकांक दिवची म्हणून आमी प्रत्येक मागया पवित्र सक्रमेंटांत हजर आसया जेजूक आमी अर्घ्य दिवया आनी एक गीत गावया देवाचो उद्धारे आमकां समेस्तांचे धैर्य आनी मुसळ दिता.
Jesus Sinaindia Pidistante Tanganane Mukine Tangabalai Kini Tanga Santosilo Tanga Samadani Dosa Jesu Amca Sangat Sasa Pemisakan nis Dewa nis manis dan Dewa Kona dan Dewa Anggasnya Dewa udah jauh pakar ada resul terus kebiasaan usaha ciri di selain Munculnya kalja ciri kau terjadi di selain hanya dia kalja demotin kini yang geri jauh nasa tentang geri nasa penelitiannya bisa disamakan Dewa kita mau kami makna tentang kami pelajari tentang Dewa kayak pideng yang berapa tentang apa keselisih satu angka merah Dewa mau tolong Dewa si mau jangan asal amca magna ke magna tanya nyuci nyuci kesedih Dewa si mau amca magna tanya nyuci sedih sama Dewa si mau nanti mau pernah berifat kini guru kan betul am jamoti kuswa kita am cicau terjadi kami kami beratkan lagi kami jawab dari orang yang sama kami cium perhatian lagi tiga jenis dalam Ante am jawab exam dari asal bawati exam dari asal yang nagari jawab jadi kami cium dari yang berifati kami akan jabatan pides watawan jadi jumlah Ani yang jauh rasa amja sumia yang jumlah sedih Jizuru asal lagi kami terkait sebab ini kami cinta dari Jizuru ulungkan kami apeksita asal terserah cinta kita Jizuru tidak sangat exam dari bawah biji, exam dari nagari sama, atau di वातावरण पीड़ित लोगों साथ sama जीवन का sama. Terbawa di begini, sebagai samsara sedang tersentuh seni itu Kristi. Pidashina mungkin waktu seni itu Kristi. Hari kamu saja putri Rasulullah
गरजो आमी आतां बापाक ताचे मुखार भेटवया. तुमची जाप बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या बापा तुझ्या पुतानी पवित्रत्या वरवीं मनशा कुळाचे तुवें सोडून केलाय. हो सोडवणेचो संदेश परगट करच्या तुझ्या पवित्र सभेचेर आशिर्वाद घाल. फाटल्या 4 म्हयन्यांत सगळ्या संवसाराक विस्तारल्या कोरोना पिडेंतले तुझ्या भुरग्यांक बचाव कर. ह्या पिडेक बेगीनचे जोगते वखाते फुगो कर आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेस्तांचो कश्टकऱ्यांचो सांडून गेल्यांचो पातक्यांचो मोग केल्ल्या जेजू आमच्या घरा शेजारा विविध रितींनी ख्रिस्तांच्या आपल्या भाव भयणीक मागण्याचो आनी कुटकेचो आदार दिवन आमचे देव बरें मोडस मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दीस रात आस्पत्रेनी घरांनी पिडेस्तांचो प्रायमुखाचो सेवकांच्या सर डाक्टरां बसत नर्सां बसत आस्पत्रेच्या सिबांदे बसत तशेंच ते मार्गदर्शन दिवच्या सरकारी अधिकारी बसत आमी मागता. घरांनी आमच्या बालगड्यांची साखरी करत आनी तशेंच तांकां मोग दिवन आनी अशें पिडेस्तांची साखरी करता आसतना तांच्या रितीन खूब घर आसतना तांचे ते सुनेचे मुखार पडलो आमकां भवार्थी आनी बरें मोड दिवन आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना पिडे विशयांत सरकारान दिवची नियमां संपत पाळून हेरांची भलायकी सांबाळून शिस्तीन जियो अशें एक देगी बरी जिणी सादून आमकां आदार दिवन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या दिसांनी आमकां आमच्या कुटुंबा संगता जियोंक जायतो वेळ मेळ्ळो आसता. कुटुंबांतले मोग बोगसांनी एकवट समाधान सडीत मापान दिसून येवं. आमचे जे आसले सगळेपण पातळी पयस करून कुटुंबाच्या सगळ्यांनी एका मनान एका काळजात भाव दशी कर आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां ह्या दिसांनी आयतारा पवित्र युक्तरिस्तांची बलिदानांतली वांटणी जावंक अवकाश ना जाल्यार आमच्या घरांत दिसपट्टे देवाचे उतर पासून नियाळ कर. ते सेने भक्तीपण आदार तशें बरें करून कर. आमचो भवार्थ घट करून आमकां कृपा दिवन आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची मागणी आमच्या मधुर उदासा हाडया. आमच्या कुटुंबा बसत आमच्या भुरगेपणा बसत आमच्या शेजाऱ्याक बसत आमच्या गांवा बसत राष्ट्राक बसत सगळ्या संवसाराक बसत आमी मागया. तशेंच आज एक सांग ह्या पवित्र संकल्पाच्या आराधना मेळावे थोडी थेसावां आमकां पवित्र केल्यात. ही थेसाव्या परिणाम आसा थेसावां बसत तशेंच पवित्र संकल्पाच्या ह्या आराधना मेळावे भक्तीपणाने आराधना करच्या सगळ्या कुटुंबां बसत आमी आतां प्रतीक मागता. इरादे इथे समयामध्ये जाऊन असतात चौगांची पिढीचा गुण जाऊ चौगांनी ते गावी बरी शैली मेळप ते गावी
व्हड नॉर्मल जावं एका जिबेक आसचे व्हड गुण जावं एका 8 वर्सांच्या भुरग्याक बरी भलायकी मेळचे बसत एकल्याक ताच्या गळ्याची दूख उणी जावंक आनी ह्या दुयेंताक सुटका लागो 10 जाणांक आजारी जोड्यांक समाधान आनी संतोष कुटुंबांत आसो 8 जाणांची मानसीक समस्या दूर जावं तशेंच SLC परिक्षेची रिजल्ट बरें जावन बरें येवंक सबार भुरग्यांनी तांची त्या सवाल धाडल्यात समार कोडी लागली तशेंच 10 कुटुंबाच्या सगळ्यांक बरी भलायकी लागो 12 जाणांक बरें काम मेळ्ळो 8 जाणांक बरी भलायकी मेळ्ळो परगांवांत आशिल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक तांकां परत काम मेळचें बसत परगांवांत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणींच्या भलायके बसत ते आमच्या ह्या गांवांत कोरोना पिडेक बी आसले आमच्या भाव भयणी बसत तांकां बरी भलायकी जेजू फावो करचे आहे ह्या देशामध्ये मागता आसतना आमी आमची देशां आमच्या मदीं उडास हाडया आनी सुमयेच्या पांयां तळा आमी आतां समर्पिया आता आमी जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पणाचे मागणे म्हणटा हे मागणे तुमकां कळीत आसल्यार तुमच्या मतींत तुमी म्हणा नातर हे मागणे म्हणटा आसतना ह्या मागण्यांत म्हजे सगळ्यांत तुमी मेळा एक भोव दुर्लभ जेजू मनशा कुळाच्या खारोका दीस कालांचेर तुज्या अवतारी मुखार सटपडोन आसलेल्यांचेर तुझे आमी जावन आसा तुझे जावंक आमी खुशी व्हरता पूण आनी तीर एक कोटान तुका मेळचे खातीर आपले आमकांच आमी हर एकलो तुज्या भोव पवित्र काळजाक कुशेक समर्पिता स्वादीक जेजू आमच्या फिरगस कुटुंबाक तशेंच सगळ्या संवसाराक तुका समर्पण दिता आमकां तूं राख आनी सांबाळ पिडेसांक बरी भलायकी फावो कर प्राय मनकांक एकसरपणान बुजवण दी काजाऱ्यांनी आपली जबाबदारी समजून घेवन आदर्श कुटुंब बांदूंक आदार दी आमच्या युवाजनांनी आनी भुरग्यांनी आपल्या फुडाराचे आदार जावन तुजे शिकवणेक सरी जाल्ली जिणेची यशेक कर सर आमच्या कुटुंबांनी तुझे लागीं येवंक तांकां प्रेरीत कर हे देव खालसा सगळ्या पवित्र सभेचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल तिका राख आनी सांबाळ तुवें तिचे तबेन दिल्ले मिसांव विश्वासपणी करूंक आदार दी आमच्या फिरगत ह्या जगांचेर दर भयणींचेर फिरगत जोडी परिशेच्या सगळ्यांचेर आनी सर फिरगत घरांचेर आमच्या DSCचेर आमच्या गवळी बापाचेर तशेंच पापा फ्रांसिसाचेर सगळ्या पवित्र सभेचेर तुजी दराळ बेसांव वच तांकां एकामेकाच्या मोगान दवर आमी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन फिरगचे DSCचे तशेंच सगळी पवित्र सभा म्हळ्यार कुटुंबां
सक्तीन तुंबर ये जेजूच्या पवित्र काळजा तुझे राज येऊन आमच्या कुटुंबांनी मायमोग शांती समाधान आणि एक सदांच राज करून आम्ही दर एकली आमच्या भावार्थी आणि शेकुनी जिविताद्वारे एकमेका प्रेरण देऊन जीव आदा दिवन आम्ही मागता आमेन. जेजू बड्या आणि खालच्या काळजाच्या कर आमची काळजा तुझ्या काळजासारखी. आता आम्ही पवित्र सकारात्मकच्या अभ्यासामध्ये आमकांचे आम्ही काय केल्या. जेजू आमकां ताच्या बेसांव दिता. जेजूचे बेसांव फाटल्याची बुजवण पिडेस्तांची भलायकी उसामार्गाच्यो थंड केलो. हजारो लोकांक ताणें वाडयल्ले. इतलेशा लोकांक ताणें बेसांव दिना बरें केल्लें. तोच सगळ्या संवसाराचो धनी आमकां शिकवतात आतां आमकां बेसांव दिता. देखून आमी सकारात्मकच्या आराधनेचे गीत आतां आमी सांगता म्हणया. ये देवाविके सक्रमेंट का तुझ्या गस्सात मुडास्वी आमकां सोडलाय. तुझे सर्वनेचो फळ सुदान सामकें आमी बगीत तुझे कुडीच्या नरकाच्या पवित्र निश्चरांती आमी मान करूंक आमकां दैन फावो कर. जो जियेता अंदाज करताय सासणाच्या सासना. Amen.
जेजू बोमोगळा आमच्या पात्रोना दयाळा या माणसरगीच्या करमळा ससंजिणीच्या परमळा जेजू बोमोगळा आमच्या पात्रोना दयाळा या माणसरगीच्या करमळा ससंजिणीच्या परमळा नेण्ट्या भुरग्यांक मोगान वेंगय वेसांगाल काळजां रंगय मायेक तुज्या आमकां दाखय तिका वळखूंक सोंस राखशी कय नेण्ट्या भुरग्यांक मोगान वेंगय वेसांगाल काळजां मायेक तुज्या आमकां दाखय तिका वळखूंक सोंस राखशी कय जेजू बोमोगळा आमच्या पात्रोना दयाळा या माणसरगीच्या करमळा ससंजिणीच्या परमळा जेजू बोमोगळा आमच्या पात्रोना दयाळा या माणसरगीच्या करमळा ससंजिणीच्या परमळा Mogar putra sove, aunquar moria shirvardi wamka. Bagyan kursaचे कृवेन गरम कामचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.